नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आनी जॉर्डन द्विपक्षीय संबंद इतिहासीक विश्वास आनी फुडाराच्या अर्थीक संदांचेर आदारिल्लो आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारत जॉर्डन व्यापार मंचात मार्गदर्शन करतना म्हळां. तांणी जॉर्डनाचो राजा दुसरो अब्दुल्ला अल हुसैन वांगडा दोनूय देशां मदीं सहकार्य वाडोवपा विशीं भासाभास केली. ऐसे भारतीय कंपनीज जॉर्डन के मार्ग से यूएसए, कनाडा और अन्य देशों की मार्केट तक पहुंच सकती है. मैं यहाँ आई भारतीय कंपनियों से इन अवसरों का पूरा लाभ उठाने का अनुरोध करूंगा. भारत आज जॉर्डन का तीसरा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है. बिजनेस की दुनिया में हम लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनाने आए हैं. तशेंच ह्या भेटी वेळार भारत आनी जॉर्डना मदीं वेगवेगळ्यो समजुकायोच्यो कबलाती जाल्यो. हे भेटी उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इथिओपियाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर आयज सांजे अदीस अबाबात पावले. भारत इथिओपिया द्विपक्षीय संबंदां विशीं ते प्रधानमंत्री डॉ. अबी अहमद अली वांगडा व्यापक चर्चा करतले. केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी आयज लोकसभेत विकसीत भारत रोजगार आनी उदरनिर्वाह हमी अभियान विधेयक सादर केलें. 20 वर्सां आदल्या महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार हमी कायदो मनरेगाचे सुवातेर हे विधेयक येतले. ह्या विधेयकांतल्यान गांवगिऱ्या कुटुंबाक 125 दिसांच्या रोजगाराची हमी मेळटली. कामगारांक चड हमी, बरें वेतन, कामाच्या सुवातेर संरक्षण, वेतनाची चड पारदर्शक अंमलबजावणी हो ह्या नव्या विधेयकाचो हेत आसा अशें सरकारान सांगलां. मजगतीं मनरेगाचें नांव बदलपाच्या सरकाराच्या निर्णयाचेर काँग्रेस फुडारी प्रियांका गांधी हांणी खर टिका केली. केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज लोकसभेत सबका बिमा सबकी रक्षा विधेयक मांडलें. हे विधेयक सभाघरांत मांडटाना डीएमके आनी तृणमूल काँग्रेसी सयत विरोधी पक्षांनी ह्या विधेयकाक विरोध केलो. आयज राज्यसभेत वेंचणूक सुदारणे विशीं चर्चा परतून सुरू जाली. SIR म्हळ्यार खाशेले सखल पुनर्निरीक्षण हो वेंचणूक आयोगाच्या घटनात्मक अधिकाराचो भाग आसा. वेळावेळार वेंचणूक नोंदी सुदारपा सयत तातूंतल्यो चुका सुदारप हे आयोगाचें कर्तव्य आसा अशें केंद्रीय मंत्री JP नड्डा हांणी सांगलें. तशेंच खंयच्याय पात्र मतदाराक वेंचणूक वळेरींतल्यान वगडावचो न्ही आनी खंयच्याय अपात्र मतदाराचो वेंचणूक वळेरेंत आस्पाव करचो न्ही अशें संविधानान म्हणलां. मजगतीं राज्य सरकारांनी 2 कोटी परस चड अपात्र आनी बनावट रेशन कार्डां रद्द केल्यात अशी माहिती गिरायक वेव्हार मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी दिली. देशांतली भौशीक वितरण पद्दतीचो लावार्थ्यांक योग्य लाव मेळचे खातीर 99% परस चड रेशन कार्डां आधारा वांगडा जोडल्यात अशें तांणी सांगलें. 1971 वर्साच्या झुजांत पाकिस्तानाचेर भारतान मेळिल्ल्या जैताचो उगडासा खातीर आयज देशांत विजय दीस मनयतात. हे निमतान राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती, प्रधानमंत्री, घरमंत्री, संरक्षण मंत्र्यांनी तशेंच राज्यसभेंत लेगीत आयज 54व्या विजय दिसा निमतान बलिदान दिवपी वीर हुतात्म्यांक आर्गां ओंपल्यात. We commemorate the 54th anniversary of Vijay Diwas. On 16th December 1971, the valor, determination and the steadfast resolve of our courageous armed forces led Bharat to a historic victory against Pakistan. संवसारीक अनिश्चितताय आसून लेगीत भारतान फाटल्या 7 म्हयन्यांत दर्यावेळ्या निर्गतीत सुमार 20% वाड नोंद केल्या आनी नुस्त्याच्या निर्गतीत विविधताय हाडपा खातीर सरकार सातत्यान वावुरता अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हळां. I'm happy to share with the House that despite all the global uncertainties, rather 7 months up to October, the marine exports have shown a nearly 20% growth in exports. I'm also happy to share with the House that in the last 12 months, we have been successful in getting 102 marine fish export establishments registered in European Union. We have also got about 25 fish establishments registered and approved by Russia. कोकण रेल्वेन अभियांत्रिकी कामगिरी आनी प्रवासी केंद्रीक उपक्रमावरवीं आपली परिवर्तनकारी वाड उजवाडाक हाडल्या. फाटल्या वर्सा कोकण रेल्वेन दिसाक सरासरी 55 प्रवासी गाडयो आनी 17 मालगाडयो चलोवन 20,000 वयर प्रवासी आनी 6,000 वयर माल वाहतुकीची नोंद केल्या अशें कोकण रेल्वेचे अध्यक्ष संतोष कुमार झा हांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेशात दाट धुके पडपाचो अदमास उक्तायला.
आयज दुबयत सुरू आशिल्ल्या 19 वर्सां सकयल्ल्या आशिया कप क्रिकेट सर्तीत भारतान मलेशिया मुखार जैता खातीर 409 धांवड्यांची मोख दवरला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.